आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो बोधयाळ संपूर्ण करता नमस्कार जेजू राया मोगळीस्ता करता स्तुती आराधना जेजू राया मोगळीस्ता करता स्तुती आराधना जीवनासय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार पवित्रात्म्या पाराक्लीत करता स्तुती आराधना पवित्र आत्म्या पारक्लीता करता स्तुती आराधना आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 Aleluia. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Vandan Jesu. Vandan Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Aleluia. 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 भवनो भयणीनो, ह्या पवित्र सांजेर सुम्या मुखार दिंबीर आमी आयल्या ताचें आराधन करूंक, गितां गायनांनी ताची स्तुती करूंक, ताणें आमच्या जिवितांत केल्लीं ती महान कार्यां उगडासाक हाडन ताका अर्गां दिवंक. कीर्तनगार 139व्या त्या कीर्तनांत म्हणटा, तो काळोख लेगून तुका काळोख न्ही आनी रात दीस परी परजळटा, म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय,
म्हज्या आवयचे उदरीन तुवें म्हाका विणलाय. सर्वेश्वर देव आमकां पोसता. सर्वेश्वर देव आमकां राखता. सर्वेश्वर देव आमकां सांबाळटा. आनी तो हर एक आमची कार्य आमी करूंक पयच्यो हर एक संगत्यो तो जाणा आसा. त्या देखून ह्या सर्वेस्परा देवा मुखार ह्या देवाच्या नदरेतावन आमी पयस वचूंक जायना. पयस गेल्यार तो आमकां फाटीं ताचे थंय आपूण हाडटा आनी ताका साक्षीत आमी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखारसून किर्तनकार म्हणटा, देवा म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. हांवें वंकडे वाटेन चलतां की म्हूण पळय आनी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका सोलोवन व्हर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भावानो भयणीनो, हें आमचें मागणें जावन आसा. जेन्ना आमी सुकोवन पडटा, वंकडी वाट धरता, पाताक करता, आमचें मागणें हेंच जावन आसा, सुरेस्परा आमकां सोडून तूं पयस वचनाका. आमकां तूं जाय. आनी आयच्या वाचपांत, आयच्या मिसाच्या वाचपांत जेजू आमकां म्हणटा, आमी देवाक विंचूंक ना, बगार देवान आमकां विंचलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताणें ताच्या उदारपणान, थ्रू हिज ग्रेशियसनेस आमी म्हणटा इंग्लिशांत, ग्रेस, कृपा, ताच्या कृपेन आमकां ताणें विंचून काडलां. ताणें आमकां आपयलां. त्या देखून आमी खंडीत जावन बागी. तर ह्या घडये आमी आमची बसका घेवया आनी एक भोव अपुरबायेचें भजन आमी गावया. आनी ह्या भजना मुखांतर सांगया, सोम्या तुजे लागीं हांव आयलां, तुजे लागीं हांव आयल्यां, तुजें दर्शन म्हाका दी, तुजी स्तुती करूंक हांव हांगासर आसां. तुमच्या कोंकणी भक्ती गिता बुकांत पानांक 351 351. तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, तुजे लागीं आयल्या येसुमिया. तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, महिमानी स्तुती तुका जावं सदा. महिमा आनी स्तुती तुका जावं सदा. तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, तुजे लागीं आयल्या येसुमिया, कृपे सागोरा दर्शन दे, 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 कृपे सागोरा दर्शन दे.
तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया महिमानी स्तुती तुका जावं सदा महिमानी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया राया सर्गींच्या दर्शन दे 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 राया सर्गींच्या दर्शन तुझे लागी आयल्या तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया महिमानी स्तुती तुका जावं सदा महिमानी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया भवन बेडीनो आयचो वो नोवेनाचो दुसरो दीस आनी ह्या दिसा पाद्रे पियोच्या नांवान आमी परत सांगाता जमल्या वाजता सोमी आमकां आपयता सोमी आमकां ताच्या विशयान जाणा जावंक आमकां आपयता ताका वळखूंक तो आपयता कित्याक ताणें आमकां मेजलां ताणें आमकां सोदून काडलां तर आमची मागणी आमचे इरादे आमचे ते सावां ह्या घडये थोडो वेळ आमी उडास काडया आज आमी सांपाद्रे पियो वायटा विरोध झुजोवंक वायट सक्ते विरोध झुजोवंक आमकां एक प्रेरण बरी शेगुणाची जिणी जियोंक आमकां प्रेरण म्हण आमी आज पाद्रे पियोच्या जिणयेचेर आमी नदर मारता ताचे जिणयेंतल्यान आमी जायतें शिकता तर ह्या घडये थोडो वेळ आमच्या कुटुंबांत आशिल्लें वायट आमच्या कुडींत आशिल्लें तें वायट ह्या वायटांत तावन सर्व निवारण जोडोवंक आमची मागणी आमी सोम्या मुखार ह्या घडये मौनपणी भेटोवया जायते आमच्या भाऊ भयणींनी आमकां मागोवंक उलो दिला क्रिस्टीन डिसोजा ICUंत ती कश्टून आसा भलायकी तिची पाड जाल्या तिका बेगीनच बरी भलायकी फाटी मेळोवन दी म्हूण आमी ह्या घडये मागया जायते आमच्या कुटुंबांनी प्रत्येक जण एका कुटुंबांत गोवा बायले मदें जायतो मनस्ताप आसा एकवट थंयसर ना तो बेगीनच एकवट तांकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागया एका कुटुंबांत गोवान आनी आपल्या बायलेन सांगाता जियोंक भुरग्यां सांगाता एक कुटाम जावन जियोंक तांकां गरज आसा तांकां बेसावान जाय ह्या घडये तांच्या पासून आमी मागया
लुईजा रॉड्रिगजच्या बऱ्या भलायके बसत मागया. मारिया पिरेरा ही पडोवन तिच्या पांयांक गांठींनी तिका बॉल ना जाला तिच्या पासून आमी मागया. तशेंच जायती आमची भाऊ भयणी हांगासर आसात. आमच्या कुटुंबांनी आमची भाऊ भयणी आसात. ह्या कोडयाळ शहरांत जायती आमची मालगाणी भाऊ भयणी आसात. एकसूरपणान ती कश्टून आसात. तांच्या पासून आमी मागया. कीर्तनगार कीर्तन 91 ह्या किर्तनांत म्हणटा, तो तुका निवारतलो शिखराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणीनो, आज आमी पाद्रे पियो आमकां वायटा विरोध झुजोवंक शिकयत आसतना ही उतरां आमी उडासाक दवरया. ताच्या पाकांनी तो आमकां दामतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा आमकां आसरो दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितले मरते भाग आमचे क्रिस्तावाचे फाटलावदार जावन, क्रिस्ताचे फाटलावदार जावन देवाचें उतर आमकां म्हणटा, भिये नाकात. बाबानो भयणीनो, भिये नाकात. हांव तुमचे सांगाता आसा. हांव तुमकां रक्षण दितलो. हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. वायटा विरोध झुजोवंक हांव तुमकां कुमोग करतलो. जशें पाद्रे पियोक आमच्या सोम्यान कुरपा दिली गी, तशीच तीच कुरपा आमकांय मेळटली वायटा विरोध झुजोवंक. वायट करण्यांतावन पयस रावंक, वायट चिंतनांतावन पयस रावंक आमकां सुम्याची कृपा खंडीत जावन मेळटली. तर ह्या घडये दिंबीर आमी पडया, आराधनाचें गीत आमी गावया आनी परत सुम्याक आमी आराधन करया. वंदन करू जीवन ये आमचे समर्पिता. आता आमचे उबारलं. वंदन करू जीवन ये आमचे समर्पिता. कष्ट दुःख आमचे आराधनाने वंदन करू कष्ट दुःखांचे समर्पिता. पिडा शिडा आमची आराधनाने वंदन करू पीडा शिडांची समर्पिता. खंत बेजाराय आमची आराधनाने वंदन करू खंत बेजाराय आमची समर्पिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Yedyavoda sacramenta sastang nama kuru
जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यार अर्सिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमीर आवडता. आमेन. तुझे लागीं आयल्या येसुम्या तुझे लागीं आयल्या येसुम्या तुझे लागीं आयल्या येसुम्या. Magivon Padre Pio Papa, Precos Pori Christos Salvia, Amci Pasot Papa, Salcia kami dekin tuja, Asisi jete durpawate, Vide ponaso pervosodlon Francisca Spirita Jim Sadon Kursaso Kurang Sodlon Magivon Padre Pio Papa Precos Poli Christos Salvia Pasok Papa Salcia kami dekin tuja Krista cetkosti kulirwawo Dewaci wolong pilih Magnan pracita Jesu belon Shadice hatir zalon Magivon Padre Pio Papa Precos Pori Christos Salvia Amci Pasok Papa Salcia kami dekin tuja संपियो आम्हा पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौजांचे खातीर देवा तुवें गपूजीन ह्या जाग संपाद्र पियोग तुज्या पुता जिवाच्या कश्टान एक विशिश्ट दरान वांटेली जावचे वर्ते बाग पाव केलें. ताच्या विनातेन कितें हवं त्रेगून मागता ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवानपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां पाव कर. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आणि तुमी घेतल्यात सदा आणि तुमकां मेळटले बडे आणि तुमकां उक्ते जातले. आपले हांव बडयता सोदता आणि मागता ते म्हाका मेळशें कर. प्रत्येक तरान आज आमी मागया पिडा गूण जावंक ते गजाणांनी येदळची विनंती केल्ली जावन आसा. संपाद्रीच्या विनंतीन जायती बरी भलायकी तांकां मेळच्याक भुरग्यांक शिकपान चड गामान दिवच्या खातीर आनी उत्तर प्रायच्या मनशांक जाय जाली बरी भलायकी दिवच्या खातीर दोगां भुरग्यांक देवाचपणान व्हड करच्या खातीर दोगांयची बरी भलायकी पाटी मेळच्या खातीर तशेंच जाग्याचे इत्यर्थ जावच्याक मागोन आसात.
परीक्षेंत पास जावच्या खातीर मागोन आसात. तेच्या दुवेक भुरग्याचे देणे पावो जावच्या खातीर एक आवय विनंती करून आसा. त्याच प्रमाणे भुरग्यांच्या देण्या पासत 5 काजरी जोडी पाद्री पियोच्या वर्त्या मानान विनंती करना आसात. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिया कृपे मरिले समजे सांगता श्रेम तूं सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिया देवाच्या माया आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे राव पातयता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता. म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितालो. आपले बापा कडेन तुजें नवें मागता तें म्हाका फावो कर. प्रत्येक तरान 7 जाणां आपल्या वायट सवय जावन सुटका मेळच्या खातीर मागोन आसात. लॉर्ना, फॅमेला, फ्रांसीस, रोनाल्ड, रिटा आपल्या जिवनांत जायती कन बेजाराय पिडेंत दणसून आसात. बऱ्या भलायके खातीर ती मागोन आसात. 7 जाण तरणाटे भायल्या गांवांत बरें काम मेळच्या खातीर मागोन आसात. तांचे खातीर संपादी बेच्या परत्या ते संवाद जेजू लागीं आमी विनंती करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान मरिया कृपे मरिले समजे सांगता श्रेम तूं सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिया देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता. सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सराशिनांत. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लभतलें म्हण खंडीत परवसो म्हाका आसा. हांगा जमली संपादपेची भक्तिका तुमी तुमच्या ते सॉपासत आमी मागता. घरांत बरें समाधान, तुमच्या जिवितांत जायती सवकसाय आनी संतोष आनी त्याच प्रमाणे पिड्यांत आसात ती सगळी पिडा पयस कर म्हूण आमी पाद्री लागीं विनंती करता आसतना ताच्या ते सवानी मेळिल्ल्या सर बरेपणा खातीर आमी ह्या वेळा अर्घां दिवन पाद्री पियोक परतो मान करूंक हांगा जमल्यात तुमच्या सर्वांचेर ताची जायती अजपां जावं दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिया कृपे मरिले समजे सांगता श्रेम तूं सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिया देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रामे पातयेता. येजेच्या पवित्र काळजा कष्ट दिल्या तेंता येता काही नसता रावचे तुका साथ दी. आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूत दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलबी काळजा मारिपाक आमी तुजे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय. नमान रणे काकुतीचे माये नमान आमच्या जुवा अमृताने भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशीची बळखां ह्या दुखाच्या कोणात आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका हृदय करता. तर तूं आमच्या सकय ते तुजे काकुतीचे दोळे आमचे वर परते आनी ह्या परदेश उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. हे दाळी हे मोगळी हे दोलबी आमकां मेळ्ळी.
समजुजे जीवच्या पसक्या बापा आम्हापासून विनंती कर संपियो आम्हापासून विनंती कर संपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो हांव बापाय कलतो जावची येयल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो कष्टान वरान तिरासन सांबाळिल्ल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो फ्रांसियासीच्या पाटलावदारा आम्हापासून विनंती कर संपियो कापुजीन वडदीच्या अलंकारा आम्हापासून विनंती कर संपियो सुमेच्या पाशवांच्या गायांनी नेटयलेल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो युकरिस्तादे भक्तीन भरलेल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो कुमसाच्या सक्रमिता मुखान बापाची काकू दाखयिल्ल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हापासून विनंती कर संपियो मागण्यान तिरसण सांबाळिल्ल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो तुझ्या शांतीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो सर या जगांक आदर्श जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो आत्म्याचे बचाव खातीर वावुरल्या आम्हापासून विनंती कर संपियो पिडेस्तां भलायकेंच्या दायजा आम्हापासून विनंती कर संपियो गरजेवंता तक्षण पावच्या आम्हापासून विनंती कर संपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवशा आम्हापासून विनंती कर संपियो आमा समेज त्यांच्या आदारा आम्हापासून विनंती कर संपियो आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो समचे खातीर हे देवा तुझ्या सेवका संपियो समर्पित एका पोणे दिव विभेद करपे देण्याने भरलोय आणि भगवान फ्रांसियासीच्या शेतान क्रिस्त या जागजान मागलोय त्याच्या मागण्या आणि पुण्यावर आम्ही आमकां पाव जाल्ल्या बेसान तिरासणे रावून क्रिस्ता सक्सेस जावं जीव आमकां तुझ्या कृपेच्या देण्याने बरं म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिव आणि तुमकां सांबाळो सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पांको आणि तुमचे दया करो सर्वेस्पर तुम्ही संपियोचे दौरली भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी फळादे करो आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो मुगेच्या भाव भयणीनो नव्यान असो दुसरो दीस आज आमकां चड खुशी कित्याक तेच वर्त्या मोगांत आमी बरो न्हू संपादक मान करूंक तुमी आयल्या हर एक लागी तुमकां वो आपुरबायचो येवकार मागता आनी आयची मिसाची तेसांवां ह्या बरी आसात सर्जरी यशस्वी जावचे पसत आनी बऱ्या भलायके पसत मीस दितात शेरल कुटिनो प्रत्येक किरें पसत मीस दिता रिटा रोड्रिगस प्रत्येक किरें पसत मीस दिता फेलिक्स अलोशिया कास्टेलिनो देवदीन जाल्यार सर पावर्ताच्या आत्म्या मीस दिता डेरिक आनी ज्योती मंतेरो आर्गा मीस दिता लॉर्ना पिंटो कुटमान बरी भलायकी मेळचे खातीर मीस दिता जोझफ कॉड्रस आर्गां दितात हेविना डेसा शॉनाच्या सर बरेपणा खातीर शालेट घरच्या आल्मावा खातीर शालेट हे मीस दितात तांच्या द्वारी आमची सत्य सवां आमी सांगात घालन आयच्या दिसा मागया आनी संपादपियो आम्हा सर्वांकी जाय जाल्यार बरें पडनो त्याच बापा लागीं मागोवन धाडून दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी आनी आज म्हाकाच्यान आमकां चड खुशी कित्याक आमच्या सांगात आसले थोड्या तेंपाक टर्की गेले आनी टर्कीन ते आसताले पूण आज परत रजेर आयिल्ले आमच्या सांगात ते आसात तुमकां सगळ्यांक वळखीचे आनी सदांच आजच्या मुखामळान जायती सेवा ह्या सनाना फ्रायरीन ताणें दिल्ली जावन आसा आनी ते जावन आसात मानादीक बाप चवार जेरी कुटिनो पयलें सनाना प्रायरी आतां टर्की तांणी आमकां येवन आमच्या पसत मिसाचें बलिदान पेटोवचें दिसाकी आमकां भोव खुशी आनी तांच्या त्या भागीदारपणांत आमी वंटेली जावन प्रवेश गीताद्वारी मिसाच्या बलिदानाक आयती जावया तुझ्या मंदिरा सम्यं भेटून छापलेला स्तुती तुझी गायता आमी तुरबी नादान
Bapoy tuang so di mo kakurtiso Vici siliang lawak so Sa turak no ang so Somya tujaya mandira Semyang betong cak belida Stuti tuji gai tawa me turbe nadan Bhakti murbe mara बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त थंय तशेंच बाप पाद्रे पियो थंय म्हज्या मोगाळ भावनो भयणीनो आज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयच्या दिसा पाद्रे पियो हो एक वायटा विरोध झुजारी तशेंच ताच्या शगुणाच्या जिणे वरवीं आमकां जिवीत जिवंक शिकयता म्हणल्या ह्या संदेशा खाल आमी नियाळ करतले हांव वायटा विरोध झुजोवंक आमी जायते प्रयत्न केलां आमच्या फाटल्या जिवितांत फाटल्या दिसांनी वायट चिंतना विरोध झुजोवंक जायते प्रयत्न आमी केलां वायट करण्या विरोध झुजोवंक आमी प्रयत्न केलां जाल्यारय आमी सुकोन पडल्या हांव तर ह्या घडये पाद्रे पियोच्या त्या मजतीन तशेंच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुरपेन बरी नवी शगुणी जिणी जिवंक आमी ताची कृपा मागया ताचें बेसांव तशेंच बोगसणें मागून आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून मागीर सदां सोमवार बरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Sumia kakut Sumia kakut Krista kakut Krista kakut Sumia kakut Sumia kakut Mahima Deva Mahima Deva Mahima Deva Usargi Ani Shanti Tajahista Sosari Service Boya Deva Sergi Jaya Sarpodvedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Dinwasta Tuja Tor Vaivapapason Ami Tuka Vakarta Somya Jesu Krista Papa Jaya Kyas Buddha Somya
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची नाकूत तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्व पदवेधर आणि ससनाच्या देवा तुझे दैविक कृपेन तुझ्या याजका सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गायाने निठवून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुझ्या अगणित मोगाची दयामय आमकां उगडापी केली ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोषान ताचे महिमेंत वांटली जावंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक कोलेसोगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमी जिणयेचीं फळां ताचेर रोमोवन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा बाबर्तान तीर रवा आनी देवाक सदांच दिनवासी जाया लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पकळ तत्वशास्त्रान कोणीय तुमकां बुलयनाशें चत्राय करा हे सगळे प्रथवेचे मूळ तत्वातावन उज जाता शिवाय क्रिस्तातावन आराम घेयना कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात बिडार करता ताचेच उद्देशी जिविताच्या संपूर्णतेक तुमी पावल्यात तोच सर्व अधिकारीचे आनी पदवेचे मस्ताक देवाचें उतारें देवाचे व्हड उपकार सकाहानी पळया सोमी कितलो स्वादी साकाहाणी पळया सोमी कितलो स्वादी सर्वेस्परा दिनवासता ताका अर्सिता वाकान स्तुती ताची हांव सदा नीत करता साकाहाणी पळया सोमी कितलो स्वादी मुझे सवे सर मेळोन सोम्या गीत गाया एका ताळ्यान ताचे नांव वर्णन हरसिया
देवान तिका विंचून काडलेली जावंक ती आवय सर्वाची Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुवां परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या. हांवें तुमकां फरमयल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा थावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यां. तुमी भायर सरून वचून फोळ दिजय उरचें तसलें फोळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तें तुमकां तो दितलो. हो म्हजो उपादेश तुमकां. तुमी एकामेकाचो मोग करात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ बाबानो भयणीनो, आयचो संदेश सान पियो वायटा विरोध झुजारी दिता उलो जावंक शेगुणाचे कारबारी. 2020व्या वर्सा ह्या इस्वेंत टर्की गांवांत, टर्की राज्यांत, टर्की देशांत एक विशेष धार्मीक तशेंच राजकीय वर्तुळांत एक विशेष घटन घडलें. हागिया सोफिया म्हणजे पवित्र जाणवाय वा आया सोफिया ग्रेक भाशेंत हे एक मजबूत सोबीत चारित्रीक देव टेंपल एक मसीद जावन बदलाली. आनी ह्या वर्सा जायतो लोक, जायते राजकीयाचे फुडारी, संवसारांतले जायते लोकांनी ह्या विशयांत तर्क केलो, ह्या विशयांत तांची बेजाराय उसारली. पूण ह्या निर्धारा वरवीं टर्की देशाक जायत्या इस्लाम राष्ट्रांनी शाबासकी पटयली, प्रशंसा केली आनी तुमी बरेंच केलें म्हूण तांकां म्हळें. पूण जायत्या युरोप राष्ट्रांनी ही संगत तांणी ह्या संगतीक असमती दिली आनी ह्या खबरे वरवीं तांकां निराशा जाली. बाबा भयणीनो, टर्की गांवांत ह्या देशांत येदोळूच 82,693 पडल्यो आसात वा मसिदी आसात. 82,693 पडल्यो वा मसिदी थंयसर आसात. पूण परत आनी एक इगर्ज कित्याक मसीद जाली, कित्याक एक पडली जावंक पावली, कित्याक तांणी तशें बदलून निर्धार घेतलो? कारणां जायतीं आसात. पूण तांतलीं थोडीं कारणां, एक कारण जावंक पुरो क्रिस्ता विरोध वा क्रिस्तांवां विरोध तांकां तांची दवलत दाखोवंक जाय आसली, जावंक पुरो एक कारण. पूण आनी एक प्रमुख कारण जावन आसा संवसारा हुजीर तांचो अधिकार, संवसारा हुजीर तांची दवलत, संवसारा हुजीर तांचें
तांचो इल्लो अहंकार वा ग्रेस्तगाय वा तांचो वैभव तांचो अडंबर वा तांचें कारबारपण तांकां दाखोवंक जाय आसलें आनी ही एक मजबूत वा प्रख्यात चारित्रीक इगर्ज तांणी मसीद जावन कन्वर्ट केली. भावांनो भयणीनो, फाटल्या एका वर्सा थावन हांव तशें फादर रॉयस्टन हांगासर आसात ते आनी हांव ह्या टर्की गांवांत आशिल्ले हांव आनी त्या इस्तानबूल शहरांत आमी जिवन आशिल्ले हांव आनी एका दिसा आमी बिस्पाच्या घरा एका मिटिंगाक गेल्ले हांव आनी त्या वेळार आमी उलयता आसतना ह्या संगतीचो प्रस्ताव थंयसर आयलो. इगर्ज कन्वर्ट जावन मसीद जाल्लो प्रस्ताव थंयसर आयलो आनी एका ह्या जागा लागीं हांव उलोवन आसतना तो म्हणलो, फादर, वॉट एवर इट इज, मॅन प्रपोजस, गॉड डिस्पोजस. कितेंय जावं तांणी ती इगर्ज तांणी मसीद केल्या, पूण मनीस एक चिंता, देव आनी एक चिंता. म्हणजे त्या दिसा तावन ती इगर्ज मसीद जावंक पावली, पूण त्या इगर्जेचें खटवण ती बदलूंक शकनात. त्या इगर्जींत आशिल्लीं पिंतुरां ती बदलूंक शकनात. थंयसर कुरीस आसा, थंयसर जेजूचें पिंतूर आसा, थंयसर मोरयेचें पिंतूर आसा आनी अशें जायतो लोक थंयसर ह्या मसीदीक येतलो, जायते ट्युरिस्ट थंयसर येतले, जायते युवक थंयसर येतले आनी ह्या मसीदी विशांत वा ह्या इगर्जी विशांत आणकी चड जाणां जावंक ते प्रयत्न करतले आनी त्या वरवीं जायतो लोक क्रिस्त थंय आयलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भावन भयणीनो, त्या ह्या जाग्यार म्हणलें आसा, फाटल्या 2 वर्सांनी त्या सर्वे प्रमाणे जायते युवक, जायतो लोक परत क्रिस्ताक वळखूंक शकलो. कित्याक तांकां कळीत आसलें हें सारकें न्हय, हें तांच्या गव्हर्मेंटान या तांच्या सरकारान केल्लें सारकें न्हय. पळया, तांणी केल्ल्या तांणी वायट केलें तरी थंयसर बरेंच घडलें, थंयसर देवाची कृपा आसली आनी ह्या वरवीं देवान ताच्या पुताची वळख ताच्या भुरग्यांक ताणें करून दिली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भावांनो भयणीनो, ह्या सरकाराचें झूज क्रिस्ताच्या विरोध आसलें जावंक पुरो, पूण देवाचें झूज आपल्या भुरग्यां थंय आसलें. देव मोगान झुजलो, देव आपल्या प्रेरणाद्वारे झुजलो आनी आजून तो झुजून आसा आनी आमच्या मुखांत थंयसर आसच्या मिशनरी ह्या जाका मुखांतर जायत्यांक क्रिस्ताची वळख तो करून दिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. भावन भयणीनो, आज नोवेनाचो 2रो दीस आनी ह्याच संदेशाचेर आमी नियाळ करना आसा. सान पाद्रे पियो झुजता वायटा विरोध आनी ताच्या हातेर जावन आशिल्लें ताचें शेगुणी जिवीत, मोगाचें जिवीत, मागण्याचें जिवीत, खालतेपणाचें जिवीत आनी ह्या जिविता मुखांतर तो ह्या वायटा विरोध झुजता. बरयणार म्हणटात, पाद्रे पियोक जायत्यो अडखळ्यो आशिल्ल्यो खंय. तो ताच्या पिंतुरांनी आमी पळयलां जावंक पुरो वा ताच्या जिणे चरित्रांत आमी वाचलां जावंक पुरो, जायती अडखळ ताका आसली, सैतानाची अडखळ ताका आसली. एक अडखळ, प्रख्यात अडखळ अशी आसा, थंयसर बरयणार म्हणटा, एक काळें माजार ताका तवळ तवळ दिसली पडटलें खंय. एक काळें माजार, मेळ्ळें काळें माजार तवळ ताका दिसली पडटलें खंय आनी तो डिस्टर्ब जातलो खंय. आनी उपरांत ताची कितें म्हणटा हांव, ताची निश्कळपण पारखुच्या खातीर एक तरणाटी चलयेच्या रुपार, एका नागड्या तरणाट्या चलयेच्या रुपार ताका थंयसर खोटो स्पिरीत वा खोटी सकत ताका थंयसर उपाद्र दितली खंय. तशेंच तें मात्र न्ही, खोटो स्पिरीत, खोटी सकत ताच्याच कोवेंतांतल्या सुपिरियराच्या रुपार येवन ताका उपाद्र दितलें खंय. तें मात्र न्ही, सान फ्रांसीस आसिसी मोरयेच्या रुपार समेत येवन ती खोटी सकत ताका उपाद्र दितली खंय. ह्या वेळी पाद्रे पियोन कितें केलें? बाकीवन पाद्रे पियोन कितें केलें? तो दिंबयेर पडलो, तो मागणें करूंक लागलो आनी मागणें जावन आसलें ताच्या हातेर आनी ह्या मागण्याच्या हातेरा वरवीं तो ताचीच सोदना करूंक लागलो. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार ही स्टार्टेड डिझर्निंग हिज वोकेशन. ताचेंच आपोवणें एक याजक जाल्ल्या उपरांती, 7 वर्सां उपरांती, कस आयिल्ल्या उपरांती, ताच्या हातार कुर्साचे गुर्त ताका मेळ्ळ्या उपरांती तो तवळ तवळ म्हजें आपोवणें कितें, हांवें सोमयाचो पाटलाव करचो कितल्या मापान सारकें आनी कितल्या मापान हांवें मुखार वचूं येता
असल्या संगतींक तो नियाळ करतलो, दिंबी एरपडतलो, सोम्या म्हाका तूं दाखय, वाट दाखय, उजवाड दाखय, अशें तो तवळ तवळ दिंबयेर पडून तो मागणें करतलो. आनी ह्या मागण्याच्या हातेरा वरवीं तो हें वायट झुजूंक शकलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणो, तर आयच्या वाचपा मुखांतर आमी कितें शिकता? आयच्या वाचपांद्वारे आमी आज कितें शिकया? पयलें जावन आयचें पयलें वाचप आमी वाचलें कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांतलें, आनी थंयसर हर एक वाक्य थंयसर आमकां आसा तें आज आमकां नियाळ करूंक, हर एक वाक्य आमकां आसा आमच्या आठोवाक तें कुमोक करता. कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत पावलो म्हणटा, क्रिस्ता जेजूक तुमी सुमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सवेन तुमी जियोंक फुडें सरा. पयलें जावन आसा तुमी ताचे सांगाता जियोंक फुडें सरा, हें जावन आसा पयली करणी. डिसायड, निर्धार घे ताचो पाटलाव करूंक, ताच्या सांगाता जियोंक तूं निर्धार घे, हें जावन आसा पयली संगत. भाव भयणीनो, आयच्या ह्या संवसारांत, आयच्या ह्या काळार आमकां डिसायड करूंक मस्त कस जातात, निर्धार करूंक मस्त कस जाता. तरेपटी सैरीक सोदतना न्ही गी, खंयच्या चेडसरक्याक सोदचें, खंयच्या चेडवाक सोदचें, जायती ऑप्शन आसात. काम सोदतना खंयचें काम सोदचें, वा एक संगत आमी वा एक वस्त आमी मार्केटीक वचून खाण घेता आसतना खंयची संगत वा खंयची वस्त आमी सोदची वा घेवची निर्धार करूंक आमकां भोव कश्टांचें जाता. आनी ह्या वेळार पावलो म्हणटा, जर तर तुमी क्रिस्ताचो फाटलाव करतात, ताणें जियेल्ली जिवीत, ताणें जियेल्ली वाट जियोवची, ती जियोवचो तो निर्धार तुमी घेवंक जाय, तुमी जियोवंक फुडें सरा तो म्हणटा. आनी दुसरें जावन तो म्हणटा, तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा. पाळां, तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर तुमी रोमोन दवरा. म्हणजे पाळां रोमोवची म्हणजे आमच्या क्रिस्ती ट्रेडिशन्स वा संप्रदाय वा आमचे रिवाजो, तांतू आमची पाळां आसूं दी. आमचे कुटाम आमचे रिवाज जावन आसा, आमचे कुटाम आमची पाळां जावन आसात. आमच्या कुटुंबांतय आमी फाटीं या, आमच्या कुटुंबान आमकां कितें शिकयलां, आमच्या पप्पा मम्मीन आमकां कितें शिकयलां थंयसर आमी फाटीं या, आमची पाळां तांतू आमी रोवन दवरया. अशें पावलो म्हणटा, तुमी तुमची पाळां रोमोन दवरा. तुमची चरित्र आसा, तुमचो बावार्थ आसा, त्या बावार्थान तुमची पाळां तुमी रोमोन दवरा म्हणटा. आनी तिसरें जावन तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा, तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा, बावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी रावा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणीनो, तर ह्यो 3 संगत्यो पावलो आमकां करूंक आपूण दिता. तर बांदून हाडूंक आमकां कितें सकट जाय? जिवीत बांदून हाडूंक आमकां कुटाम जाय, जिवीत बांदून हाडूंक बरें काम जाय, जिवीत बांदून हाडूंक बरी फिरगत जाय, जिवीत बांदून हाडूंक बरी समाज जाय, न्ही गे. पूण ताचें सांगता, जिवीत बांदून हाडूंक आमकां आमचें शेगुणी जिवीत जाय, आमकां शेगूण जाय, आमकां गूण जाय. आनी आयच्या वाचपांत आमकां तें आयकूंक मेळ्ळें. पयलें जावन आसा खालतेपण. आयच्या वाचपांत आमी समजलें हांव थंयसर सोमी म्हणटा, हांव तुमकां साकर म्हूण आपयना, हांव तुमकां साकर म्हूण आपयना, पूण तुमी म्हजे इश्ट म्हूण तुमकां हांव पळयतां. सोमी खालतो जाता, सोमी समासम जाता, तुमी म्हजे इश्ट म्हणटा आनी हांव तुमचो इश्ट म्हणटा. त्या देखून पयली संगत, पयलो गूण जावन आसा खालतेपण. क्रिस्ता बरी आमी खालते जावया. आनी दुसरो गूण जावन आसा बरी विसवण करया. थंयसर आयच्या वाचपांत आमी समजलें, हांव आयकलें आमी, तुमी म्हणटा, तुमी देवाक विसरूंक ना, तुमी म्हाका विसरूंक ना, हांवें तुमकां विंचलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोम्यान हांवें तुमकां विंचलां. तर सोम्यान बरी विसवण केल्या, सोम्यान आमकां विंचलां. आमी निर्भागी, आमी पातकी, आमी सुकून पडटा, तवळ सुकून पडटा, पूण सोमी आमकां विंचता. जर तर सोम्यान बरी विसवण केल्या तर आमी खंडीत जावन विसवण करूंक जाय. एक फावटी म्हाका उडास आसा, एक फावटी हांव म्हज्या एका प्रोफेसराच्या घरा गेलो आनी त्या वेळी ती भायर आयली, म्हाका स्वागत करी लागली आनी म्हणाली, फादर बसा, कितें जाय तुमकां? कॉफी गी, टी गी, कॉफी गी, च्या गी, कितें जाय तुमकां? हांवें म्हळें कितेंय जाता म्हळें. ती म्हणाली, परत विचार लागली, फादर कितें, टी गी कॉफी गी? हांवें म्हळें कितेंय जाता. उपरांत ती एक हाडून आयली, कॉफी हाडून आयली आनी बसले उपरांत ती म्हणाली, फादर
यू शूड लर्न टू डिसायड. तुम्ही चूज करूंक शिकाचे. थंयसर ऑप्शन्स आसात, जिणेंत तुमकां ऑप्शन्स आसात. तुमकां ऑप्शन दिल्ल्या वेळार तुमी ऑप्शन करूंक शिकाचे, बरो चॉयस करूंक शिकाचे. पळया, देव आमकां विंचता तर आमी जिणेंत बरी मिसवण करूंक शिकाची. आमकां जिणेंत जायती ऑप्शन्स आसात, पूण आज आमकां देवाचें उतर शिकयता बरी मिसवण करूंक, कित्याक देवान बरी मिसवण केल्या. आनी तिसरें जावन मागण्याचें जिवीत. हो एक मागण्याचो जिवीत. मागणें एक शगूण जावन आसा, एक गूण जावन आसा. तें सगळ्यांक ना, पूण तुमकां आसा, आमकां आसा. आमी देवाक अर्गां दिवया. थंयसर आयच्या वाचपान जेजू म्हणटा, जें कितें तुमी मागतात तुमकां बाप दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर आमी मागिना आमकां देव दिना. आमी मागूंक आसा. तर म्हणटा न्ही, दुबळी इगर्जी भायर वा टेंपलाच्या भायर मागतात, ग्रेस्तां भितर येवन मागतात. आनी जावन आमी मागता, आमी मागल्याक देव दिता. आनी त्या देखून तुमी हांगासर आसात. तुमकां देवान दिलां त्या देखून परत परत तुमी मागोवंक, देवाक अर्गां दिवंक तुमी हांगासर आसात. आनी निमाणें जावन आसा, निमाणो गूण जावन आसा. हाच्या वाचपांत आमी समजता जेजू म्हणटा, जशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर भाऊ भयणीनो, हे 4 गूण आमचें जिवीत बांदूंक शकतात. खालतेपण, बरी विंचवण, मागण्याचें जिवीत आनी एकामेकाचो मोग. पाद्रे पियो जिवितांत आमी पळयता, पाद्रे पियो खालतो जाल्लो. पाद्रे पियोन बरी विंचवण केल्ली. ताका कश्ट आसले, ताका दुबाव आसले, ताचेर लोक दुबावलो, ताचे सुपिरियर दुबावले, तशेंच याजक ताचेर दुबावले, इगर्ज माता ताचेर दुबावली. पूण ताणें बरीच मिसवण केली. ताणें क्रिस्ताची मिसवण केली. तो कश्ट आलो, पूण क्रिस्ता खातीर तो जिखलो. ताचें काळीज क्रिस्ता थंय जिखलें. आनी तिसरें जावन मागण्याचें जिवीत आनी उपरांत चवथें मोगाचें जिवीत. एकामेकाचो मोग करून तो जियेलो. आनी आजून तो आमचो मोग करनासता, आमी तसो मोग करनासा. तर ही कृपा आमकां मेळोवं दी. आयच्या ह्या दुसऱ्या नोवेनाच्या दिसा वायटा विरोध झुजोवंक शेगुणी जिवीत आमचें जावं दी म्हण आमी मागया. आनी जर तर आमची जायतीं तेसांवां आसात, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उगडासाक हाडया. बाबरो बेडीनो, सकाळ आमी उबे रावया. आमची मागणी, आमची तेसांवां ह्या घडये सुमया मुखार आमी दवरया. तुमची जबाब, बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. नई बोळान, नई पदवेन, बगार म्हज्या आत्म्यान. सर्गीच्या बापा, पुवी सभेचे सुंकाण हाती धरल्या आमच्या पापा साहेबाक राख आनी सांबाळ. पुवी सभेच्या विरोध उठले झूज शांत कर. वांटे फांटे जाल्ली आमची पुवी सभा तुज्या आत्म्याच्या बळान, तुज्या पुता जेजूच्या एका गवळ्याच्या हाताखाल एक हिंड जायसो कर म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. तुमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय, अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध. बाप्पा, सर क्रिस्ती देव मंदिरां, आसरे, आस्पत्र्यो, संघ संस्थे, कॉव्हेंतां, रेतीर मंदिरां, प्रत्येक तरान आमचे दैवीक रेतीर मंदिरा विरोध दाड घालतल्यांक विरोध कर्ण सता निती खातीर आनी समाधाने खातीर झुजतल्यांक जेजूच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आनी जैत लाभय म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. म्हाका बोळ दितल्या सवें सर संगती करूंक हांव शकता. बापा, मागता आमी आमच्या दिएसेजीच्या बिस्पा खातीर. तांणी तांचो हुद्दो स्विकार करून आजीक 4 वर्सां संपलीं आसता. येदोळ पर्यंत तांच्या मिसावान तुवें संगत दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तांच्या हाताखाल आशिल्ल्या सर्व याजक आनी धार्मीक भावंडांनी तांकां विधेय जावन चलोवंक तांचे मिसांव विश्वासपणी कर. तुका आनी तांकां मानता तसलें जिवीत आनी जियोंक तुजो आदार मागता. अशें एका मनान आनी बऱ्या काळजान क्रिस्ती परजेच्या सर गरजांनी तांणी स्पंदन करूंक तांकां पवित्रत्म्याच्या सक्तीन बर म्हण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. तुमचे खातीर सर्वेस्पर झुजतलो. बापा, मागता आमी सर्व शिक्षकां खातीर. आमची पयली शिक्षकी जावन आसच्या आमच्या आवयन कुटुंबांतले सर्व समस्ये फुडकन आपल्या भुरग्यांक शिस्तेन आनी भक्तीन वागयल्ल्या बरी शिक्षण संस्थेच्या सर शिक्षकांनी
भुरग्यां लागीं पक्षपात करिनासतना वा स्वार्थक वा नांवाक वळख जायनासतना तुज्या पुताची खऱ्या मेस्त्रीची देख घेवन वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. म्हजें झूज हांव झुजलां. बापा, एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती तुजीं भुरगीं ह्या जेवणान भाग घेवन आसात. पाद्रे पियो बरी, बरे शिक्षक, बरे याजक जावन भावार्थाची झुजारी जावन सर बऱ्याशे गुणांनी वाडोवंक आमकां आनी सर धार्मीक भाव भयणींक तुजी कृपा आनी पवित्रत्म्याची सकत लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या भोव दयाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांनी भेटयली मागणी तूं स्विकार कर. आमकांय तुज्या पुता सारकें वायटा विरोध, वायट चिंतना विरोध, वायट करण्या विरोध झुजोवंक आमकां तूं कृपा दी म्हणून मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावनो बेणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका पियोचो उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळ आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या सांता भक्तां सोवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavart so good pergatu huya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता. तुझे पुनर्जीवन आमी करता. तुझ्या सोम्या जेजू
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवाजता आनी जेजूची कूड आनी ताका सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. ये गडे बोर सरल्या समेस्त आत्म्या गदर माग्या घर चालमा बसोतो घर जेवण दालमा बसोतो पुन्हा जेवणपणाचो बरो सोदून मेल्या ते त्या आमच्या भावा बहिणीची काकूट करे. तांकां आनी ज्येश्ठ खातीर मेल्ल्या समेस्तांक जे पसजळीत मुखामळ पळोवंक फोवो करे. आमा समेस्तची दया कर म्हण आमी मागता. अवंको आमरे देवाचे मये संगाती सांज दे तिचो बो निस्कळपती सर धर्मदूत भाग्यवंत पाद्रे पियो आनी सोर कडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गोवंक आमकां फोव करी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. वायट सक्ते विरोध झुजोवंक, वायट चिंतना तशेंच वायट करण्या विरोध झुजोवंक सुमयाची कृपा आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत आसा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पत्कांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रासवटी पदवेर आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोग सुकृत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. तर ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
श्री दयाळाय सर्गीची प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासनीक जिविताच्या खणान तुवें आमकां दोशी केल्याय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावा भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सांपाद्र पियोच्या सो भक्तिकनो तुमकां सोमेस्तांक देव बरी सांज तशेंच देवाची बेसावां क्रिस्तांची शांती सांपाद्र पियो मुखांतर हांव मागतां. वर्ती बरी आत्मीक सांज आमी आज करचेल्या ह्या पोर्शुंकुला कोपेलांत पाद्रे पियोच्या मनाक दुसऱ्या दिसाच्या नोवेनाक बलिदानाक अर्गां बलिदानाक आमी हजर जाल्या. काकुळतीचे हातेर बॉक्सानसो दूत आधुनीक संवसाराचो वर्तो सांत लोकां मोगाळ सांत कापुचीन भाव सांपाद्र्यो पियो आजच्या ह्या नोवेनाक आज येवन अर्गां बलिदान भेटोवन ताच्या पयल्या आराधनांत वांटेली जावन आमकां कशें आमी पाद्र पियो वायट सक्ते विरोध झुजलो आनी तशेंच शेगून असो कारबारी जालो म्हूण एक अर्थभरीत प्रसंग आमी आमच्या बऱ्या विंसवण्या मुखांतर भावार्थी आनी मागनाचे जिनिये मुखांतर एकामेकाचो मोग करून बरें कुटांब बांदून हाडच्या मुखांतर आमी रुता करयत म्हूण एक अर्थभरीत प्रसंग दिल्लो आनी मिसाचो बलिदान भेटल्लो प्रधान ह्या जावन आसा आमचोच कापुचीन भाव मानादीक बाप जवार जेरी कुटिनो. मिसाच्या पयल्यांत प्रस्तावान सांगल्या प्रमाणे तो 2 वर्सां पयलीं हांगासर आसलो. ह्या जागी वोट जाल्या उपरांत ताचे अर्था बरेत सुटसुडीत ताणें ह्या जागी सेवा ह्या मंगळूर देसीन ताणें अर्थ पेल्या आनी आमच्या कापुचीन वर्दींत प्रोविन्शियल लोकेशन प्रमोटर जावन ताणें सेवा दिल्या. आनी ताचे उपरांत आमच्या प्रोविन्शियल बापाच्या मनाक कल्तिमान घालून पयशेल्या त्या टर्की गांवां वचोंक इटलीक वचून ते बोलोन्या म्हणल्या कडेन आमच्या फ्रायरींत रावून इटालियन भाशेंत तरबेती जोडून तो टर्की भाशेन टर्कीश भास शिकोवनी इस्तांबूल ते आसात तो. आनी ताच्या उपरांत रजर हांगासर आयिल्ल्या वेळार आमी हांगासर पियोच्या नोवेनाक तुमी येजय मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या भक्तिका खातीर मागाजे म्हणून तांचे कडेन विनंती केल्ल्या वेळार कुशेन वळखलो जावन आसा आमचो मानादी बाब जवार कुटिनो. तें जाल्यार तुमकां तुमच्या सर्वांच्या नांवी आमच्या सर फ्रात भावीच्या नांवी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदान साबेटणी केल्ले फादर रॉयस्टॅनी तोय ताच्या सांगाता टर्की गांवांत इस्तांबूल ते आसात ते रजे रायल्यात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आसा कारवार देसेचे फादर बनोवेंचर हांगासर आमच्या सांगाता आसा. फाल्यांच्या दिसा पिडेस्तां खातीर प्रायवंतां खातीर विशेश मागणी रिती आसतली ते सोलोवन व्हरतले. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फाल्यां तुमी मस्त संख्येन येजी म्हूण विनंती करता. तशेंच साबेटण केल्ल्या सर कापुचीन फ्रात भावांक हांव अर्गां दितां. आज हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक बरें तरां वांटिले जावंक जोगतीं गितां गायिल्लें
वजांत्र वाचलो जावन आसा आमचो मानेस सायमन पायस आनी तांचो पंगडी तांकां आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सगळ्या पवित्र विधेचे व्हिडिओ केला आमचो भाव रवीन अवरोरा व्हिडिओ तुमकां आभारी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमची इगज आमचे कॉपेल आनी पाद्रे पियोचे ती इमाज आनी पुण्यशत आ सोंपता दिव्यांनी आनी तशेंच लायटांनी हें केल्लें जावन आसा. आमचो डिसोजा इलेक्ट्रिकॉल्स मानेस आरुण तशेंच आमचे साम पियोचे ते पुण्यशत शृंगार आयिल्ले जावन आसात. अरुण रोज अरेंजर्स तांकांय आमी आभारी जावन आसा. ह्या आमच्या मिसाच्या बलिदानाक आनी हेर भक्ती कार्यांक आमकां कुमो करतात. आमचे डिवायन मर्सीचे कोर ग्रूप तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसता आमचो मानेस रोनियाम तो किदाळे आमच्या संगता आसा. आनी आज ह्या मिसाच्या बलिदानाक आल्ताराची सेवा केल्ली जावन आसा. आमची नेंतुळे आल्तार भुरगीं तांकांय आमी आभारी जावन आसा. आमी सांगलें काल आनीक सडीत मापान आल्तार भुरग्यांक हांगा अवकाश आसा. येया देवाची आनी आल्ताराची सेवा करया. तुमकां सुमें आसतना परतून येवपटी पाद्रे पियोची बेसांवां देवाची बेसांवां पाद्रे मुखार मागता. उबी रावया देवाच्या बेसांवां खातीर. सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळो. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचे दवरिल्ली भक्ती मानून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उण्याचेर आमी आशिर्वाद मागया. सुम्याचे नांवी आमचो आदार. ताणे असला सर्ग आनी संसार सुम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी आमची बोग तुजेशी पावोंदी. सर्वेस्पर तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगळा बापा आमचेर तुवें सांपियोचे विनवणेन वतुल्ल्या सर्व कुरपे देण्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजातात आनी मनशांक दोशी करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या उण्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हे उणे स्विकार करतल्या आमकां बरी भलायकी गठाय आनी पोशण मेळो आनी सर्व पिडाशिडा गूण जावं. हे मागणे आमी भोव थीर बाबार्थान सांपियोचे विनवणेन मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. एमिसाचे बलिदान संभ्रमको मुर्दम रावलीन जावन आसात. रुबी सिक्वेरा स्वित्झर्लंड, शार्ल पिरेरा, क्रिस्तीन लोबो, क्लिफर्ड आणि मारिना दुबई. विस्तार दर्या सारखे काळीज तुझे. दिनानी तुका माये बोडला सगळे. लागला सोस्ताय घडये घडये. सात तुझे बाले माये पावसाला ते. माये मोगाळ रोडू नाका. पातकां आमची पोळे नाका. प्राचित आदार नामी सांडून पातकी चिडी. घुसळलेल्या तुका मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत पाद्रे पियो बाप्पा सोद विनंती कर. भाग्यवंत पुरुषाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.